हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? सजमता तुम सगळी बरी हाय म्हूण आणि आम्ही हाय बरी. आयज आमी आतां बांगडे घेयले, 3 बांगडे घेयले. ते हांव तुमकां स्टाफ करून दाखयता. ग्रीन मसाला घाल, रिचार्ड मसाला घाताय न्हू, तेश कोन्न ग्रीन मसाला घालून स्टाफ करून दाखयता. आनी ही रेसिपी आमी कितको कोताय न्हू घरा कोती हांव तुमचे वांगडा शेअर कोता. हांवें जे 3 बांगडे घेयले ते साफ केलो आनी आतां हांव साफ कोतोलें. तेंका सायडीक कट बी घाल आनी मागीर दाखयता तुमकां. आनी चोय मसाला करपाक 2 जित्ते मिरसांग घेयल्याय, थोडीशी जित्ते कोथमीर घेयल्या, इदी आमसाण घेयल्या धुयली ती आं, कोथमिरी धुयल्या, आनी थोडी लसूण घेयल्या, एक तिकी कुडको घेयला, हाफ टेबल स्पून हल्दी पावडर घेयला, हाफ टेबल स्पून जिरी घेयला, 8 मिरयां घेयल्याय आनी 4 कालाफूर घेयलें. आनी फ्राय कोता आसतना चोय रवा घेयला थोडोसो, आनी मसाला आटून घाता आसतना सोय घेयला, थोडी सोय घातोलें. आनी हें मीठ घेयलां बांगड्या लावपाक, आनी तेल जाय. आतां हांव बांगडे साफ कोता आनी मागीर तुमकां मेळटा. अशें आमगे बांगडे साफ कोन्न जाले आनी हेचो हांवें दोनी सायडीन हेचो मोद काट दोवन तेंका दोनी सायडीन कट केले आनी तेंका बरें करून धुयले. आनी आतां हांव तेंकां मीठ लायता आनी मातशें करून दवरता. आतां मातशें करून मीठ लागपासून हांव मसाला घेयलो आहा न्हू आनी सोय बी घाल बाराबो आटयता मसाला. दाखयता तुमकां. आटून घाता, कोथमीर घायल्या चितेली, मिरसांग घेयल्यो त्यो घायल्याय, आमसाण आनी हें सगळें मिरयां, कालाफुरां, जिरें, ओड्डी पिठो आनी लसूण आनी सोय घाता. तुमी ट्राय कोरया अशें करून बांगडे स्टाफ करून करपाक. आनी थोडेंशें उदक घाता आनी तें आटयता, हेच पेस्ट करता. दुसऱ्याकूय तशें करून सेम वे दुसऱ्याकूय पितो मसाला पुरता, ते दोनी हितून घालपाचें. गरम आनी तितून आतां तेल घाता आनी तेलूय घालून मातशें गरम करता. काय रवो घेयलो न्हू तो बांगड्या लायता आनी मागीर फ्राय करपाचें. आतां बांगडा घाता फ्राय करून. रिचार्ड बांगडे कोताय न्हू तशें करून करपा तें. तिनी बांगडे फ्राय करपाक घायले. आतां फ्राय जालें मागीर दाखयता मागीर. आमगेले ग्रीन मसाला स्टाफ बांगडे जाले रेडी. आतां येतेच केळी पानाचे दवरले. तुमी ट्राय करा ही रेसिपी आनी बरें लागताय ते बांगडे ग्रीन मसाला स्टाफ करून. रिचार्ड बांगडे हांव ग्रीन मसाला घायल्यार बरें लागताय. तुमी रेसिपी ट्राय करपा विसरो नाकाय. आनी थोडी रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक कराय, फ्रेंड्सां बरोबर शेअर कराय आनी जी कोण सबस्क्रायब केलें ना ती प्लीज सबस्क्रायब करूनच आसाय. Thanks for watching guys, and if you like koray, share koray, subscribe koray, video guys comment koray.